मोगाचे न्हू काल आमी पयली ते म्हणल्यार जेजू देवाचो पूत आनी देव मंदिरा वयच्या पासून अदीक व्हरतो म्हणटरी जेजू देव मंदिरान अदीक व्हरतो आनी देव मंदिराक असो मान दिवचो कितें कितें देव मंदिरांत चुकतालें तें आमी पयलें आयज तिसरी रेवल्यूशन थर्ड रेवल्यूशन तें म्हणल्यार जेजू सगळ्या मनशांक वळखता जेजू सगळ्या मनशांक वळखता ही नोस एवरी ह्युमन बींग म्हणटकीर आमकां जुवांचें शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 2 23 to 25 ह्या वणीचेर आमी नियाळ कोत्ता आनी ताचे विशीं आमी शिकता जॉन चॅप्टर 2 वर्स 23 to 25 कोण एकटो वाच पास्क उत्सवाक तो जेरुसलेमांत आसतना ताणें केल्ल्यो खुणा पळोवन पुस्कळ लोकांन ताचेर बाबात दवरलो पूण जेजून जाल्यार आपलो विस्वास तांचेर ठेवलो ना कित्याक तो सगल्या मनशांक पक्को वळखतालो कोणाचेच विशीं कोणेच ताका कितें सांगची गरज नासली मनशां भितर कितें चलता तें ताका ठावें आसलें ओके हांगासर म्हणलां जेजू ह्या सगळ्या लोकांक वळखतालो जेजू ह्या जेरुसलेम शारान पास्क परबेक आयिल्लो फेस्ताक आयिल्लो आनी फेस्ताक लोक आयिल्लो तो कसलो कसलो लोक समजल्यात कसलो कसलो मागीर तेंचे कलर न्हू तेंचे ड्रेस न्हू तांचे स्टायल न्हू तांचे जेवण खाण न्हू सॉरी तांचो गांव हें न्हू पूण हे परबेक लोक आयिल्लो थंयचे भितरलें जिवीत वळखतालो खरेंच ते भावार्थी ओन भावार्थी खरेंच ते देवा उतरा परमेंट चलपी वो आपल्या संवसाराक जाय ते भशेन बरी पूण फेस्ताक आयला तो आयकलां सगळो लोक कित्याक आयला फेस्ताक आयला पूण फेस्ताक आयला तो सगळो लोक देवाक मान दिवपी सगळोच लोक देवाचें उतर आयकुपी सगळोच लोक देवाची खुशी करपी आपणाची खुशी करपी हे जेजू एक एकट्याक वळखता समजलें तुमी बरें आतां आमी हाचेर तांचो भावार्थ कितलो लेखून खोल कितले लेखून ओन भावार्थी ती आमी म्हणटली सगळीं इगोजीन आयल्याय मिसाद आयल्यान फेस्ताक आयल्याय सांफ्रां शावेराची कुडीची रेलिकेची दाखोवन सुद्दां जातली आरे हो सगळो लोक पूण एक एकटो एक एक भाशेन वयतलो पूण खंयचेय भाशेन वच खंयच्याय वेळार वच पूण भावार्थान वच समजल्यान म्हणून जेजू तूं देवाक वळखता वो ना वळखता ही दुसरी गजाल पूण जेजू हे लोकांक वळखता जेजू तूं हांव वळखता वो ना ही दुसरी गजाल पूण जेजू तुका आनी म्हाका वळखता तुजो आनी म्हजो भावार्थ कितें हें जेजू वळखता म्हणटरी आयज पयली वस्त मनान आसूं दी ती म्हळ्यार जेजूच्या नांवाचेर ताणें भावार्थ दवरलो many believed in his name ताच्या नांवाचेर ताणें भावार्थ दवरलो भावार्थ दोन भाशेन आसलो एक भावार्थ आसलो खरो भावार्थ कितें खरो भावार्थ फेथ वन्स फॉर ऑल तेव्हा तो भावार्थ केन्नाच कितें जावचें ना हालपाक ना तांकां उज्यान घाल तांकां खतखतें तेलान घाल तांचे गुंगटेर कितें दवरी सुरी दवर
वो तांकां वाघा मुखार दवर शिवां मुखार दवर तो बाबात आलपान वन फॉर ऑल. एक पावटी हो बाबात मेळ्ळो ती आनी केन्नाच आलचे नात. दुसरो भाव तो नॉट जेन्युइन. मातशें तें कोण तरी कितें म्हणलें तांकां कोणें कितें सांगलें ती पळोवन गेली. बिश्टो पोलको बाबाद. कसो बाबाद? पोलको बाबाद. दुसरी वस्त आमी आयज हांगासर शिकता हे लोकांनी बाबाद दवरलो तो म्हणल्यार खुणां पळयलीं. कितें पळयलीं? खुणां पळयलीं. खुणां देखून ताणें बाबाद दवरलो. आतां ग्रीक भाशेन ही खुणां एकदम गरजेची. खुणां आमकां चड गरजेची. समज एक चेडूं एका चेड्याक म्हणटा हांव तुजो मोग कोत्ता. मोग कोत्ता इतल्यान काबार जातलें? त्या मोगाक कितें तरी कितें आसतली? खुणां आसतली. समज आवय बापूय भुरग्याचो मोग कोत्ता. आमी तुमचो मोग कोत्ता, तुमचे खातीर त्याग कोत्ता आनी कितें म्हणलें म्हण आसतलें? ना. ते त्यागाक कितें तरी एक कितें आसतली? खुणां आसतली. भुरगीं आवय बापायचो मोग कोत्ता तांची कितें तरी एक खुणां आसतली. आनी हे खुणां वरवीं ती पूर्ण दाखयतली. बाबड न्हू, पूण कितें जाता जाणा थोडे फावटी खुणां गरजेची. खुणां दाखयता. खुणांक तर वेंग मारलो. एका समज म्हणया एका चेडवान एका चेड्याक तांबडो रोस दिलो. तेंची जायती खबरो आसतात त्यो. तांबडो रोस दिलो. ओ एका चेड्यान ताका समज काडला आनी येल्लो रोस दिलो. घोडे एका चेड्यान एका चेडवाक वायट रोस दिलो. The color is also important for them. That color is also rose only, but what you are giving, what color is giving, that color is also important. वो कलर तेणे एक्सेप्ट केलो जाल्यार ताणें मोग एक्सेप्ट केलो, तेणें म्हाका एक्सेप्ट केलें. समज रेड रोज जर एक्सेप्ट केलो तो म्हजे बरोबर रावपाक तयार आसा. एज अ माय पार्टनर, एज अ माय लवर. आतां तो रेड रोज काडलो आनी पांयां थोडे मुसिलो. कितें जालें? तुवें ताका रेड रोज दिल्लो, ताणें काडला आनी तुका येल्लो दिलो. सायन ऑफ वॉट? एज अ फ्रेंड. ताणें काडला आनी तुका आनी दुसरे भाशेन दिलो. तीच बरें. ताणें म्हाका रेड रोज दिल्लो, तो रेड रोजचो घेवन रावलो आनी तो रोज इज कॉल्ड रेड पार्टनर? नो, इज अ खुणां. म्हणून जायते पावटी पवित्र पुस्तकान बी जायती खुणां आसात. कितें आसात? खुणां आसात. आनी खुणां वरवीं लोक ताका वळखता, जेजूची भावार्थ दवरता. वर्स 23 आनी पडपाचें चॅप्टर 2 वर्स 23. पास उत्सवाक तो जेरुजाल्यांत आसतना ताणें केल्ल्यो खुणां पळोवन पुस्कळ लोकांन ताचेर भावार्थ दवरलो. ताणें केल्ल्यो खुणां, ताणें केल्ल्यो मिलाग्री, ताणें केल्लें विजवितां ते पळोवन जायत्या लोकांनी कितें केलो? कितें केलो? नाल्यार भावार्थ दवरची नासली. जायते पावटी देव आहा जाल्यार म्हाका तेणें पास करचो. हांव फेल जालो. हांव कितें जालो? फेल जालो. म्हणून देव ना. देव ना. देव आहा जाल्यार तेणें म्हाका हे पिडेंतलो बरो करचो. आनी एक बायल 98 years old. फादर म्हज्या खातीर माग, हांव म्हज्या खातीर माग, म्हज्या खातीर माग. कितें मागूंक जाय बाय तुजें? ना ना, देवान बरी भलायकी दिल्या पुरो माग. आनी कितले वर्सां? ना ना ना, आनी जायत वर्स उरलें.
हांव म्हणना 98 जाल्लो वचपाचें. आय एम नॉट सेईंग दॅट. हाव मेनी इयर्स? अंडर 90. ओके. म्हणून देवान तरी 90 इयर्स म्हाका दिली आनी 90 इयर्स दिली जाल्यार देव आहा. नाजाल्यार देव ना. दिस टायप ऑफ थिंग्स आर गोईंग ऑन. म्हणून ही जायती खुणां लोकांनी ताणें खुणां पडून पुष्कळ लोकांनी ताचे बाबात दवरलो. जायत जाणांनी खुणां पळयली आनी कितें केलो? बाबात दवरलो. त्या लोकां मदीं हांव 4 ग्रूप कोत्ता. कितले ग्रूप? 4 ग्रूप. तितून घडये तूं आनी हांव खंयच्या ग्रुपान आसता ती मागीर चॅक करात. बेटर चॅक युअरसेल्फ. हे लोकांक 4 भाशेनी आमी वांटुया आनी ताका 4 उतरां ग्रीक भाशेचीं 4 उतरां घेवया. खंयची भाशेची? ग्रीक भाशेची. फर्स्ट इज तेरास. TERAS. तेरास. कितें उतर? तेरास. TERAS. आतां तेरास म्हणल्यार कितें? आवयस. आवयस. कळ्ळें न्हू? एमेझींग. आवयस. ह्यान कितें रे? हें साम केन्ना चोवना. आवयस जाता तुका. तेरास म्हळ्यार कळ्ळें न्हू? अमेझींग ऑर हें तुवें केन्ना पळोवंक ना. दुसरी खुणां पळयता तूं. वाव. आवयस ते ताबोर दोंगरा सांगता हिंगा रावया न्हू. पेद्रू, जोआंव, जाकोब, जेजू सांगता कितें करया? हिंगा रावया. आवयस. सोदमोला कितले तंबू बांदया? 3 तंबू बांदया आनी खंय रावया? हिंगाच राव. सम अमेझींग. वाव. आय नेवर एक्सपेक्टेड. तेरास म्हणजे. दुसरो ताचो अर्थ ते म्हणल्यार इट इज कॉल्ड तेरास मीन्स सेन्शुअल. इमोशनल. कळ्ळें न्हू? तुगे इमोशन बरीं जालें न्हू. आवय कितें बरें जालें. आवय कितें बरें जालें ना. ते इमोशना बरोबर कितें जालें? तें तेरास म्हणटा काबार जालें. कळ्ळें? मुखार ते तेरास म्हणटाचो अर्थ आनी एक अर्थ आहा तो म्हणल्यार फील गूड. बरें दिसता. ओ वंडरफूल. फील गूड. कोण तुका तर बरें म्हूण जालें न्हू बरें दिसता. आनी केन्ना केन्ना मागीर तांकां चोण्या झाडार चडयताय. आं बरें दिसना तांकां लेगून बरें दिसता. आनी एकटे चेडवाक सगळ्यांनी फ्रेंडान म्हणल्यार खंय यू आर सो ब्युटिफूल. आनी एकट्यान कोण म्हणल्यार खंय यू आर ब्लॅक. यू आर अगली. ते म्हणटा ताका जितेन मारता. सगळीं म्हाका बरें म्हणटाय पूण तें चोवपाक बरें दिसना. ही सगळीं ते कितें कोत्ताय? फुलयताय आनी हें बाबडे कितें जाता? पापड कसो फुलता. आनी ते बाबडे फुलां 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 आहलें ही तांकां खबर ना. ही कितें कोत्ताय म्हण ताका? फुलयताय म्हण. फील गूड. फील गूड म्हळ्यार ताका आमी. ऑर कम्फर्टेबल. कम्फर्टेबल म्हणजे आं चल बरें आहा सगळें कांय ना कांय टेंशन ना असो बाबात. फील गूड बाबात. ओ सिक्युअर. कोणाचेर कांय भिरांत ना सगळें. or this is called teras. कळ्ळें? teras. Feel good or comfortable or secure. Feel good जायना. बरें तुका दिसलो ना. तूं कम्फर्ट जाल ना. तूं सेक्युअर ना. बाबात ना. This is a very very weak faith. वो बाबात म्हळ्यार हा तो अस्कुत बाबात. कळ्ळें? अस्कुत बाबात आनी हे बाबातान आमी जैत येवूंक जायनात. This faith is a weak faith and often fail. थिंगा आमी पास जावपाची गॅरंटी ना. हे बाबातान आमी सांगता. म्हणटरी हे लोकां मदीं असो लोक आसलो. फर्स्ट तेरास म्हणल्यार कळ्ळें? बेश्या वयल्या वयर तो तेरास म्हणटा. पवित्र पुस्तकान अशें जायते उदाहरणां मेळटात. कसो लोक तो. कसो लोक तो. पळयात लूक चॅप्टर 8
Luke chapter 8, verse 6 and 13. हो लोक खोडपे जुमणी भाशेन. Luke chapter 8, verse 6 and 13. लुकास वर्तमान 8वा अभिसूर 28 and 13. आनी बी ओके रेड आनी दुसरे खोडपाचेर पडलें, दुसरे खोडपाचे पडले. तें किल्लोलें किल्लोले वाव कोणे फील गुड सजमले किल्लोले मागीर पूण शेळ नासली देखून सुकलें. शेड नासली. आमगे फेस कितू बोर जाले आवय, आमगे फेस कितू बोर जाले. काय काय ना फील गुड सजमले आवय कितू बोर जाले. अरे किती मेळ आमकां ह्या वर्सा फेस्त करून नोवेना करून किती बदलणी येयली आमची सवय. कितें हांवें 9 दीस नोवेनान फेस्तान वांटो घेवन कितें हांवें म्हज्या घरान, म्हज्या जिवितान, म्हज्या घरान, म्हज्या वाड्यान, म्हज्या समुदायान कितें नवसुणी आयली. पाळां मुळां भितर गेली, भावपणाची, विस्वासाची, देवाच्या उतराची कितें बदलणी आयली. कांय येयली ना. कितें जालें बी सुकलें. वर्स 13. खोडपाचेर आसात तीं उतर आयकून तें कुशलकायेन मानून घेतात तीं, पूण तांकां पाळां नात देखून तीं थोडोच वेळ बाबार दवरतात. तेरास हो लोक तो मानून घेतलो, पूण पाळां मुळां नाजान कितें जालें सुकलीं. पाळां मुळां नाजान सुकलीं. दुसरें पळया आमी देवा उतर लूक चॅप्टर 9 वर्स 62. लूक 9:62 ह्या विशीं कितें म्हणटा तें पळयात. लूक 9:62. ताका जेजून सांगलें, कोणूय नानगराक हात घाल्या उपरांत फाटल्यान वळोन पळयतीत ती देवाच्या राज्यांक पुरती न्हय. कोणूय जायत पावटी आमकां हाटल्यान ओडीत वयता. चेत तुमी आमी हूंय मुखार वच, आडकुळी पयले, प्रश्न पयले, घराचे प्रश्न पयले, सगळे पळयात तुमी हूंय वसान पळयात. जायत म्हणटा उडगास येता. म्हजी माय दिल्ली बाबडे कांय कळना. म्हज्या मनान जातालें हांव केन्ना तरी कोणाक ब्लाड मुड्डे दितलो, केन्ना तरी ब्लाड मुड्डे दितलो आनी ब्लाड दिन पळयतलो. केन्ना दिवंक ना. तेन्ना सिमनार आसा म्हणटरी ब्लाड दितलो. सिमनार ब्लाड दिले आनी येयलो. सिमनार भितर सरोन ब्लाड दिला आनी येयलो. आनी मागीर मागीर सांगिल्लें आयज हांव रोगो कित्याक हांवें तो तिका पयलें तो सांगलें हांव ब्लाड दिलें म्हूण, ब्लाड दिवपा वयता म्हूण. घरान कितें जायत म्हूण सांगूंक जाय आसलें कळ्ळें. पूण जायते फावटी अशें घडटा नांगराक हात घालून वयता थिंगा आहा की तुले हात तुका दोन ओडटाय. पूण देवीक भावार्थ अशें घडटा. आनी तूं तर वयतलो ते सगळे नांगर हे दुसरे नांगर आहाय ते सोडूंक जाय आनी ते जेजूचे नांगरा फुडें वचूंक जाय. सजमता हूंय तूं वयता आसतना 100 and 1000 एक्सक्युजीस तुका कितें तरी आडकुळी आसात. ते आडकुळीन तूं फुडो कोत्ता तेन्ना तूं मुखार वयता. नाजाल्यार तुज्या मुखार वचपाक ते बाबातची वचूं मुखार वचूंक जायना. ताका लागून कोणें तरी नांगराक हात घातलो तो फाटल्यान वचून पळयता तो म्हाका पुरतो न्हू. ही म्हणणी ती म्हाका सांग. तुमी केन्ना शेत कसलां जोत बांदलां? कोणें बांदलां? तेणें बांदलां. आनी कोणें? आनी कोणें? बरें
तेणी जोत बांदला. केन्ना शेत कसलां तुमी? कसलां जोत बांदलेलें बैलांचें? हां, कसलां? तें शेत कसं आसतना थंय कितें कितें चित्राय दवरूंक जाय? तूं बांदलां तें सांगात. स्ट्रेट वयता जाल्यार चॅक करूं जाय. आनी कितें चॅक करूं जाय? आं, कोणाच्या? मातशें वांकडें तिकडें जालें जाल्यार ते बैलां पांय उडयले तुवें. शेत कसपास सोड, बैलां पांय कसोन उडयले. हें हांव म्हजो एक भाव तेकोनचें शिकलो. तेकोन आनी मातशें एश्टी चोवपा जायना. एश्टी चोयलें जाल्यार कितें जालें? ते बैलां पांय उडयले तुवें. आनी ते बैल प्रेशस जाय ती शेतां ती. म्हणटरी आमकां सोय जाल्या कितें करपाची? मुखार चोयनाय. मुखार चोयनाय. मुखार चोयनासतना आमी वयर चोयतलीं, सकयल चोयतलीं, फाटल्यान चोयतलीं, सगळें चोयतलीं. पूण मुखार तूं चोयलें जाल्यार तूं मुखार पावता. अशें चोवन तूं मुखार पावना. अशें पळोवन तूं मुखार पावना. वयर चोवन तूं मुखार वचना. सकल्याक पळोवन तूं मुखार पावना. फाटल्यान पळोवन बी तूं मुखार. तूं तर मुखार वचूंक जाय जाल्यार मुखारच पळोवपाक जाय. पूण आमच्या सोर भोंवतणी वयरी प्रॉब्लेम आहात. लास्ट नायट वयर प्रॉब्लेम कितें? पावसाची. सायडीन कोणें आसत, जिवाणी येत कोण येत ती आसत. फाटल्यान कोणें आनी कोणाची आसत. कोण येता काय आवय, कोण येतो काय म्हाका मातो काय उडय. सो मेनी प्रॉब्लेम. सकयल आवय पांय दवरले हिंगा आज अतकवेक जायना मू आनी हांव भितर वचना मू. वयर आर जोगलां सगळीं. लास्ट टायम वी गॉन फॉर नायट आउटिंग. होल नायट इज लायटनिंग. लायटनिंग. चाक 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 चाक. वे नॉट. बट तूं बाबातान वाट चलता आसतना हे सगळी तुका फुडें करची पडटा. आनी हांकां तर तूं फुडें कोन्नाय जिवितान, घरान, वावरान तूं मुखार वसूंक पावना. अशें देवाचें उतर सांगता. म्हणून जेजू सांगलें कोणें तो नांगराक हात तर घातलो, हे वावराक तर हात घातलो, कितें पळय देवाची पाती आनी ह्या मुखायल्या वावराक फुडो कर. इट्स हॅपन वान्स. एका पयलें सो नायट विजीट ऑर्गनायज करपा मोन कोणें म्हाका म्हणलें फादर एक नायट विजीट कर. इट्स नियरली 14 years बॅक. नायट विजीट. हे रेतीर केल्यार बरें. नायट विजीट नाका. अरे ते रातभर कोण सांगो रावतलो? पयलें मुजकोडे जावपाना. हें नायट विजीट तें 9 o'clock स्टार्ट करूं जाय आनी तें मागीर एका 5:30 काबार करूं जाय. अरे आमकां ती एका इस्टर पळय आहा न्हू, इस्टर नायट विजीट, तेक ती एक 4 वाजपां घेत म्हळ्यार हांव न्हिदोन घरा येताय. आनी ते घरा येताय म्हणून बोगार बोगार कितें करचें पडटाय? जाबाबाक उठच पडटाय. आनी पोत्तू मागणें कर आनी पोत्तू उठ आनी मागीर पोत्तू न्हीद. आनी थोडी म्हणटाय बरें लांब वाचप आसल्यार बरें आसलेलें. तें बोगार बोगार उठय आमी झेम लेगून पिड्यार केली. आतां ते एक नायट विजीट म्हळ्यार ते एका इस्टर एका आमी तर इतू तर येताय जाल्यार त्या नायट विजीट जावपाना बाब. ते जावपाना. केन्ना जावपाना. बिकॉज वी हॅव सो मेनी डिफिकल्टीज. पयलें मुकोडे जावपाना तूं आनी हांव आनी तूं कितें सांगू. Therefore I try one. एक राती कोडे मुकोडे कितलो वेळ लोक मागणें करूं येता. ओके 3 वर रातची मागणें करूं येता हांव. उरलोलीं 4 वर न्हू तूं देव कोत्तलो. Then I begin that night vigil. म्हणटरी डिफिकल्टी आहा तेका पळयनाका. देवाची भावात दवर आनी मुखार वच. दुसरें देवाचें उतर सांगता हिब्रू चॅप्टर 10 verse 38. Come on. 10 verse 38. Hebrew chapter 10 verse 38. Hebrewan bरोली चीट. म्हाका मानवलोली मोजी भोगता भावार्थान तीर रावून जिवीत जोडटली. म्हाका मानवलोली म्हजी भोगतां बाबातान तीर रावून जिवीत जोडटली.
अशी तेजी आलोन जिवीत जोडपाक जिवीत जोडपाक शकना. तुम्ही आमी तरी जिवीत जोडटलो जाल्यार कितें रावंक जाय? थीर भावार्थान रावंक जाय, निमणें बरोवन. आनी मोत आसतना हें म्हणून विसरना, जेजू म्हजी काकूत कर. जेजू तुज्या हातान म्हजो हात घालता, तुज्या हातान म्हजो प्राण घालता. निमणे वेळा लेकून आयकलां? देवा उतर सांगता, म्हाका मानवतली म्हजी भोगतां बाबातान ती रावून जिवीत जोडटली, पूण ती फाटीं सरून गेल्यार म्हाका ती मानवची नात. पूण हांवें चडशीं दोनूय वाट कळ्ळां? 13 बेश्टी येयल्या ती, आनी मागीर कोण नाय ती भाशेची वस्तू घडटात. पण पयलें उतर आमी शिकलें तें म्हणल्यार 13. कळ्ळें? पयलीं ते मानून घेताय ती आनी मागीर मानून घेनात. बेश्टी हा हू आमची फेस्तां बी म्हाका दिसता ते भाशेन. बरें जालें, ओके, बरें जालें, पूण लास्टाक काय ना, पोलकेपणांतलें कितें तर बरें जालें. एक 5% जालें तुमकां दिसना? आमी एक 20 वर्सां जर फेस्त केलें जाल्यार एक 5% वर्सां बरेंपण येयलें, इवन 2% येयलें. 20 वर्सां कितलें येवपाचें? येवचें नासलें? येता आसलें वा येवचें नासलें? पूण कांय तर येयलें ना जाल्यार वी आर बिलोंग टू 13. बरें जालें. ओके, फेस्त म्हणल्यार येयले कोण पाद्री येयले, तो पाद्री येयलो, तेणी एक सांगलें, हे पाद्री येयलो, तो हेणी सांगलें, आवय हें डेकोरेशन बरें, म्युजीक बरें जालें, कितें जालें, बरें कपां मारलें, बरें जेयलीं, सोयरीं येयलीं, जेयलीं गेलीं. आनी मागीर सांजेर ग्रावंडार गेलीं, मातशें जोगणी कोन्न येयलीं, कोणान तकल्यो फोडल्यो, आनी मागीर ती हात चोयली, हाय काबार, फेस्त काबार. इवन 1% something come, we are growing. समजलें न्हू? Now let us see the second word is called, दुसरी भाशेचो लोक आहलो, this known as called dunamis. Dunamis. D-U-N-A-M-I-S. Dunamis. Dunamis means power, बळ, सुक्ती. कळ्ळां न्हू? दुनामीस म्हळ्यार कितें? पावर, सुक्ती. सम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. दिस जावपाक शकना. 2 + 2 is equal to only 4, no? How it can be 1? 1 + 1 + 1 is equal to 3, no? 3, no? 1 + 1 + 1 is equal to, how it can be 1? Correct? Some extraordinary. Some extraordinary power or some effective, something unusual. कळ्ळें न्हू? चिंतूंक लेगून जायना. बरें, कोणाक दोळे आहाय तेंकोडे चोवपा येता. वय ना, दोळे आहाय तेंकोडे पळोवपा येता. दोळेच ना पूण पळयता, चोवपा जाता. समज हांव कितें सांगता, दोळेच नात पूण पळयता. अरे, इट्स कॉल्ड अनयुजुअल ऑर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. मिरेकल बी म्हणटा इट्स कॉल्ड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. तुज्यान सायंटिफिक प्रूव करूंक जायना, तुज्यान ते लॉजिकली वचूंक जायना, लॉजिकली ते जायना, सायन्सान बरोवन. दॅट इज कॉल्ड मिरेकल्स. समथींग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. सज म्हळ्यार सगळीं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी म्हणल्यार कळ्ळां? थोडो लोक हे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी म्हणटा तेका विटनेस जाता, तेजी भावार्थ दवरता. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. उक्ते करात रोमन्स चॅप्टर 1:16. पयलें कोटेशन बरयात आनी मागीर उक्ते करात. रोमन्स चॅप्टर 1:16. रोमन्स चॅप्टर 1:16. Something extraordinary power,
समथींग अनयुजुअल, तेक लागून हांव जेजूची भावात दवरता. सजमला बेश्टो कितें पयलें म्हण न्हू, पूण समथींग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऑर अनयुजुअल ऑर एक्सप्लोसीव पावर, हेका लागून हांव जेजूचे कितें करता, भावात दवरता. Romans chapter 1 verse 16, बागून पावलू जेजूचे भावात दवरता, ताणें जेजू पळोवंक ना. कोणें पळोवंक ना? बागून पावलून जेजूक पळोवंक ना, पूण ताची सवय ताणें भावात दवरलो. सम एक्स्ट्रा पावर पयलो. दुनामीस इज कॉल्ड दुनामीस. पळयात Romans chapter 1 verse 16. शिवर्तमानाचो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. शुभवर्तमानाचे म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. आय एम नॉट अशेम ऑफ गॉस्पल. म्हाका शुभवर्तमानाचे पूर्ण कितें आसा? विश्वास आसा. मागीर कित्याक शिवर्तमान भावार दवरतल्या सगळ्या मनशाक तारण दिवपी देवाची शक्ती. सगळ्या मनशांक तारण दिवपी देवाची, ते खातीर म्हाका तेजेर विश्वास आसा. ती जर तारण दिवपी शक्ती न्हय जाल्यार म्हाका ताचेर विश्वास ना. तेणें कितें खुणा पळयली ना थिंगा, हिंग खुणा नात. हिंग फक्त कितें आहा? पावर, दुनामीस. समजलें? Yes, Shubhatman, I'm not ashamed of the gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. First, Jews, then all the Gentile. But हे शुभवर्तमान म्हळ्यार एक शक्ती, देवाची शक्ती सगळ्या मनशांक कितें करपी? सोडवून हाडपी. ताका लागून हांव ताची भावात दवरता. दुसरें आमकां मेळटा तें 1 Corinthians chapter 1 verse 24. हें थारण कोणाक? 1 Corinthians chapter 1 verse 24. पूण देवान आपयल्यांक जुदेवांक तशें ग्रीकांक. देवान आपयल्यान कोणाक आपयल्यान? जुदेवांक. पयलीं कोणाक आपयले? पयलें देवान देवाची उतर कोणाक पावलें? जुद्या लोकांक पावलें, इस्रायल पुरचेक पावलें. म्हूण तांकां पयलें पावलें, पयलीं सोडवण कोणाक? जुदेवांक. आनी मागीर कोणाक पावलें? ग्रीकांक. ग्रीक. मागीर कोणाक पावलें? ग्रीक. मागीर तो देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. हांव जेजूची भावाट दवरता. पळय 2 कारणां आसात. पयलें तें म्हळ्यार हो जेजू म्हणटा देवाची शक्ती. जेजू देवाची शक्ती आनी कितें? देवाची जाणवाय. हे 2 वस्तू हांगा मेळटात. तो म्हणटा बट दोज हू गॉड कॉल बोथ ज्यूज अँड ग्रीक. ज्यूज म्हणटे जुदेव आनी ग्रीक म्हणटा जुदेव न्हय ते तांकां. क्रायस्ट द पावर ऑफ गॉड अँड विजडम ऑफ गॉड. हांव जेजूची भावात दवरता. तेतून ह्या जेजूक म्हणटा तेची एक पावर आसा आनी दुसरी कितें आसा? कितें आसा? जाणवाय आसा. तशें मार्क चॅप्टर 6 verse 5 to 6. मार्कुची शुभवर्तमान मातशें उक्ती करून वाचात. हें देवा उतर वाचता आसतना पावर ही शक्ती आमकांय मेळूं दी, आमचे मदें वाडूं दी. मार्क चॅप्टर 6 verse 5 to 6. आनी थंय कसलेंच विस्मीत करूंक ताका मन जायना जालें. आनी तुवें ताका कसलेंच विस्मीत करूंक बळ जायना जालें. कित्याक? मुखार या. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर
मात हात दवरून ताणें तांकां बरी केली. जेजू आपल्या गांव घरा गेलो. जेजू आपल्या गांव घरा गेलो, पूण त्या लोकांनी ताचे विश्वास ताचे पदवेचे विश्वास दवरलो ना. ते फकत खुणा जाय आसली. जाय जाणां आमकां न्हू खुणा जाय. आय एम नॉट अगेन्स्ट एनीवन, प्लीज. आमचो बाबात न्हू आनी एक कारणां वाडना. वी आर बॅगर्स. भिकारी हुंयची फेस्तां जावं आनी कितली भीक मागूं, भिकारीचें पोट भरना. वी आर बॅगर्स. आमी सगळे कडेन आमचो भावात आनी देवाची पदवी हाडूं वचना हांव. कितें हाडूं वयता हांव? चडशी मिलाग्री, हिलींग तर मेळ्ळें, थिंग सगळीं धांवलीं. ती देवाची पदवी, देवाची शक्ती तर आमचे कडेन आसली. हिलींग कितें जाता? ऑटोमॅटीक. थिंग तो हुंयचे कडेन हिलींग म्हणलें, आमी सगळीं धांवतलीं. आय एम नॉट सेइंग डोंट गो, वचो नाका अशें म्हणना. थिंग तर हिलींग जायना. पूण हिलींग कोण करता? देवाची पदवी. ह्या गांवांत जेजू आपल्या गांवघरा गेलो, पूण पयलीं ताणें लोकांनी देवाचे पदवेचे विश्वास, जेजूचे पदवेचे विश्वास, तो रे वो रे तो कितें करतलो रे अशें म्हणलें. आनी जेजूक ताणें मानून घेतलो ना. आनी ताका लागून, ह्या कारणाक लागून थंयसर जेजूचें मिलाग्री करूंक जालें ना. आनी थंयसर कसलेंच वीद करूंक ताका मन जायना जालें. आनी थोड्याच वायटेकारांचे हात धरून ताणें तांकां बरी केली. आनी तांकां भावात ना म्हूण ताका अजाप दिसलें. सजमता. ओके. म्हणटकीर देवा उतर हिंग परतून आमकां उडोवंक सोदता. भावात धरतलो जाल्यार मिलाग्री पळोवन भावात दवरूं नाका. देवाची पदवी पळय. देवाची पदवी पळय. इट इज कॉल्ड दुनामीस. तिसरें उतर आहा तें एर्गोन. ERGON, एर्गोन. Ergon means distinct work, deeds, miracle. म्हणल्यार अशी एर्गोन म्हणल्यार एसो कोणाचें करपाक जायना. कोणें एक कोण असली कोणी करपाक शकना. असली मिलाग्री कोणाच्यान मॅजीक करपाक जायना. एर्गोन मिन्स. आतां हांगासर हें दाखयता जेजू स्वर्गांतल्यान आयला म्हूण. कोण? जेजू खंयसान आयला? स्वर्गांतल्यान आयला म्हूण. चोयात जॉन चॅप्टर 14 वर्स 10. जुवांचे शुभवर्तमान 14 आवेसूर वडी 10. हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा म्हूण तुका भावार्थना. हांव बापा सवे आसा आनी बाप कितें आसा? म्हजे सवे आसा म्हूण तुका कितें ना? भावात ना. क्वेश्चन विचारलो थिंगा न्हू. कितें विचारला? क्वेश्चन विचारला. हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा म्हूण तुका भावात ना. जें कितें हांव तुमकां सांगता तें हांव म्हजे वस्तूंगी उलयना, पूण म्हजी सवे आसा तो बाप आपली कर्तुबां करीत आसा. हांव जी मिलाग्री कोत्ता त्यो मिलाग्रियो कोणाशी पावयतात? बापाशी पावयतात. एक विचित्र घडणूक ती. आनी ती गोवायकी दितात कोणाक? मनशांक गोवायकी दितात. ही खुणां आमकां मिलाग्री बी जावपाक जाय आनी आमी जेजूशी वचूंक जाय. जेजू वरवीं आमी खंय पावपाक जाय? कित्याक स्वर्गार व्हरपाक वाट, सोद आनी जिवीत कोण? जेजू. जेजू भायर कोणाच्यान आमकां स्वर्गार व्हरपाक जायना. पूण ही मिलाग्री वयता आसतना आमी स्वर्गार वचूंक जाय. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 36. तेच्या पयलीं ओके जॉन चॅप्टर 5 वर्स 36 पळयात. 5:36.
पूण म्हाका आसा ती गोवायकी जुवावाचे गोवायके परस व्हड. जी कामां बापान म्हाका सोपादून दिल्यांत हांव करता तीच कामां बापान म्हाका पाठयला म्हूण म्हजे विशीं गोवाय दितात. ही कामां वरवीं जेजू बापान पाठयला, हे मिलाग्री वरवीं जेजू बापान पाठयला, आनी हे मिलाग्री वरवीं आमी हूंय स्वर्गार, हुंयसर स्वर्गार. 10:25. जेजून तांकां परतिपाल केलो, तुमकां हांवें सांगलां तरी तुमी भावार दवरिनात. म्हज्या बापाचें नांवी हांव करता ती कामां म्हजे विशीं गोवाय दितात. हे मिलाग्री पळोवन आमी जेजूशी वचूंक जाय, जेजूचे देवाचे भावातूर जावं. पूण जाय जाणां ते मिलाग्रीचे भावार दवरतात पूण जेजूचे भावार दवरनात. दॅट इज कॉल्ड एरगॉन. एरगॉन म्हणटा तें हें. मुखार आसा तें 14:11 पळयात. 14:11. म्हजेर भावार दवरात. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा. कर्तुत्वांक लागून तरी भावार दवरात. जी मिलाग्री हांव कोत्ता ताचे वरवीं कितें करात, देवाचेर भावार दवरात. डिस्टिंग वर्क. आनी हे डिस्टिंग वर्क तर आमी तर भावार दवरना जाल्यार तातूंत कांय फायदो ना. फुडें तिसरें उतर आमी कितें शिकल्या? एरगॉन. ERGON. एरगॉन. आतां मुखार शिकया तें चवथें उतर. सिमेर ऑन. SEMEION. SEMEION. Simmer on. What is a simmer on? Simmer on, that is sign characterize a person. म्हणल्यार ही खुणा वो कोण तें दाखयता. ही मिलाग वो कोण तें दाखयता. ही कोरणी ह्या मनशाचो स्वभाव दाखयता. कितें दाखयता? ताचो स्वभाव दाखयता. तो कोण तो दाखयता. That is called Immer on. Immer on means a sign that characterizes the person, his nature and his character. Okay. जायते फावटी आंब्याची आंबो आंबट सालीक घांस मारलेल्यार कळटा. पानाक घांस मारल्या उपरांत कळटा. ताची फांद्याक घांस मारल्यार कळटा. ती सायज पयले उपरांत कळटा. आंब्याचे फ्रुट्स, मँगो फ्रुट्स, हे आंबट वो गोड हें कशें कळटलें? खंयची सगळीं आंब्याची झाडां आंबे जाता ते आंबट. हय, पिकलोले आंबे आंबट ना. सगळे आंबट नाल्यार गोड आसतले न्हू. सगळे आंबे गोड. इज इट ट्रू? ना. बट एक एक आंबो, एक एक आंब्याचें झाड तें आंबट गोड हें एक एक आंबो खायले उपरांत कळटा. ह्यो आंब्याची नेचर कोण सांगता तेजी गोड आंबट म्हूण? कोण सांगता? आंबो. सजमले गेला मोतीन. आंब्याचें झाड, हे आंब्याच्या झाडाचें नेचर गोड आंबट हें कितें सांगता? तो आंबो. फ्रुट्स, नॉट लिव्स, नॉट अ ब्रांचीस, नॉट अ रूट्स, नॉट अ सायज. कळ्ळें? हें सांगना. म्हणटरी जेजू कोण? ताची मिलाग्री सांगता. दॅट इज कॉल्ड सिमेरॉन. जेजूचें सैम कितें?
सजमल्यान ताची स्वयं कितें ही ताची जिवीत कितें ही खुणां सांगता. सजमले तुमी सेमेरोन म्हळ्यार कळ्ळां. जेजूचे स्वयं ओ नेचर कितें दॅट इज कॉल्ड सिमेरन. म्हण जेजू जायते कोणी मिलार कोत्ता आनी लोक जेजू स्वयं वळखता. सजमले म्हणजे पळोवया आमी फर्स्ट पळोवया चॅप्टर 2 वर्स 11. ह्या खुणा वरवीं लोक ताची स्वयं वळखता आनी ताची भावार्थ दवरता. ही आपल्या खुणा मोदली पयली खुणा जेजून गालिलेच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा फांकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो. ही खुणा पयली आनी तो देव अरे कोणागेर उदो आहलो बऱ्यांतले बरो दाकां रूस जावं येता. ताचे स्वयं तांगे कितें उणें आसलें कोणाचें आमकां कांय करूंक जायना बाबा थोडें आहा जाल्यार पसून ना म्हणटली. अमेझींग. पूण ह्या खुणा वरवीं लोकांनी ताचेर जेजूची भावार्थ दवरलो. दुसरें पवित्र पुस्तक सांगता जेजून इतल्यो न्हू जायत्यो मिलार केल्ल्यो जायत्यो. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा देवा तो सांगता भशेन हो संवसार लेगून पावचो नासलो सेयींग पूण जायते बूक हे बायबल कितें काय नथींग. पूण तुमी भावार्थ दवरचे खातीर थोडें कितें बरयलोलें आहा. थोडें कितें बरोवन दवरलां तेजे हेतू इतलोच कितें करचे खातीर भावार्थ दवरचे खातीर. पळयात मातशें John chapter 20 verse 30 to 31. सगळीं उक्ती करात फास्ट वेळ जाता. जेजून शिसाउजेर केल्ल्यो आनीक जायत्यो खुणा ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नात. पूण जेजू खरेपणी क्रिस्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी भावार्थ दवरचे खातीर आनी भावार्थ दवरून ताच्या नांवा वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजून शिसा उजीर केल्ल्यो आनी जायत्यो खुणा सिमेरना जायत्यो खुणा सिमेरना ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नात. पूण जेजू खरेपणी क्रिस्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी भावार्थ दवरचे खातीर आनी भावार्थ दवरून ताच्या नांवा वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. गेला मतीन गेला पूण आयज आमी ह्यो 4 खुणा पळयल्यात. 4 भाशेचो लोक हो. पयले भाशेचो लोक कसलो? पयले भाशेचो लोक कसलो? तेराज. कोणे वाव हू हा हू हा कोणे सगळें बेश्टे ती आय फील वेरी वॉड. आनी तेतून आमी जाय जाणां मेळ्ळे. आमी जाय जाणां बरें जालें बरें कितें बरें जालें ना बरें आनी मातशें लांब लोक ओडटली. पूण कितें बरें मेळ्ळें कितें मेळ्ळें तुका कांय मेळना. सेकंड हें पयलें आमी दुनामीस पावर. ओके. थर्ड पयलें आमी थर्ड भाशेचो लोक पयलो एर्गोन. आनी चवथे भाशेचो लोक पयलो आमी सिमेरोन. बाबा न्हू भावार्थ म्हणटा आसतना पयलें न्हू बेश्टे वयल्या वयर जावपाक फावना. वयल्या वयर जावपाक फावना. ताका लागून न्हू मेंटल कन्विक्शन म्हणटा मेंटल तूं खरेंच मनान हें पळयता. दुसरें सगळी ओळख येता. तिसरें तुजे पळय इंटेलेक्च्युअल पावर आहा तितूंतल्यान तूं स्वत मानता. आयज एक चेडूं आयलें
फादर म्हाका क्रिस्तांव जावपाक जाय. आनी कित्याक क्रिस्तांव जावपाक जाय बाई तुका? ना फादर म्हाका काजार जावपाक जाय. म्हाका काजार जावपाक जाय देखून म्हाका क्रिस्तांव जावपाक जाय. म्हाका क्रिस्तांव जावपा नाका. वच सजमला कितें सांगलें सजमला? म्हाका क्रिस्तांव जावपाक जाय. हांवें ताका विचारलें तूं कित्याक क्रिस्तांव जावपाक जाय? ना म्हाका क्रिस्तांव मोग वो क्रिस्तांव विशीं समथींग. देन आय वील से पूण ताणें म्हाका म्हणलें म्हाका काजार जावपाक जाय देखून म्हाका क्रिस्तांव जावपाक जाय. म्हाका काजार जावपा नाका जाल्यार म्हाका क्रिस्तांव जावपाक. सो मेनी क्वेश्चन कम. सजमत हांव कितें सांगतें, आय एम नॉट अगेन्स्ट प्लीज कोण काजार जावपाक जाय तशें न्हू, म्हजें मन तशें न्हू. पूण म्हाका क्रिस्तांव जावपाक जाय. म्हाका क्रिस्ताचो मोग. म्हाका सोडवून हें तुजें आसूं जाय. आनी हें तुजे भितर वेता म्हाका सोडून सोडूंक जाय. म्हाका स्वर्गार वचूंक जाय. म्हाका बागेवन जिवीत जियेवपाक जाय. ताका लागून हांव कितें जाता क्रिस्तांव. तो तर म्हजे काजार जायना, तें तर म्हजे काजार जायना जाल्यार हांव क्रिस्तांव जायना. सो मेनी पीपल गॉन इन दीस प्रॉब्लेम. आनी मागीर आमचें तांकां हेल्प करपाक जायना. काजार जाली ना तुगे तूं पळय मागीर हांव पळयतां. ना हांवें ताका सांगलें ही पाटीन बातीन घेतलो सूख आनी दूख. तूं तेजे बरोबर राव, तेजे बरोबर तूं ना राव. सासणांचे सासणां हें जेजूचें आनी जेजू तुजो. पूण हांव क्रिस्तांव जाता म्हाका तो चेड मेळटा म्हूण. म्हाका कितें मेळटा म्हूण समजलें. हिंगा हो बाबा मातशें बरें मुखार मुखार वचना. आनी ही मनशां जेजूचे आमी पात येवंक शकना. Luke chapter 2 verse 23 and 24. Sorry, John 2, 23 and 24. Come on, hurry up, hurry up. पास्क उत्सवाक तो जेरुजाल्यांत आसतना ताणें केल्ल्यो खुणां पळेवून पुष्कळ लोकांन ताचेर भावार दवरलो. पूण जेजून जाल्यार आपलो विस्वास तांचेर ठेवलो ना, कित्याक तो सगल्या मनशांक पक्को वळखतालो. कोणाचेच विशीं कोणेच ताका कितेंच सांगची गरज नासली. मनशां भितर कितें चलता तें ताका ठावें आसलें. ओके, आमचे भितर कितें चलता तें देव जाणा वो नको. आमी देवाचे खरेंच भावार दवरता वो दवरिनात हें लेकून जेजू जाणा. हांवें 100 पाट सांगलें आनी 1000 पाट सांगलें हांव खरेंच जेजूचे भावार. नो, गॉड नोस आवर हार्ट एंड मायंड एंड सोल. पूण हे भाशेन भावात आसूं फावना. दुसरी भाव न्हू, भावात म्हणटा आसतना न्हू, भावात म्हणटा आसतना म्हाका कितें मेळटा तें पळयनाका. पूण देव म्हाका कितें दिवंक सोदता तें पळय. देव म्हाका कितें दिवंक सोदता तें पळय. सज म्हळ्यार तुमी देव जेजूचे भावात दवरतल्यांक जिवीत मेळटा. कितें मेळटा? जेजूचे भावात दवरतल्यांक जिवीत मेळटा. जिवीत. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताचे भावात ठेवतल्यांक जिवीत. हांव जेजूची भावात दवरतां मिलाग्री जातली ती जावनी. कळ्ळें न्हू. देवाक कितें घर व्हडलें जातलें जावनी, देवाक जावनी. भुरगीं बरीं जाग्यार पडटलीं सर्वीस जातली जावनी. तेका लागून न्हू. पूण हांव भावात दवरतां जिवीत मेळटा. दुसरें हो देव म्हजो कितें करता? मोग करता. हो देव म्हजो मोग करता.
म्हणटरी पोतून पोतून तूं कितें करनाका हें करपाक न्हू जायते तुका त्याग करचे पडटात जायते त्याग करचे पडटात आनी पोतून पोतून जी नजर अशी तशी वयत ती कितें वचची पडटा आनी कोणाक तूं त्याग करूंक ना तुज्या जिवितांत त्याग केले ना तुज्या जिवितांत तूं त्याग करनाय आनी तूं थोडे वचूंक ना म्हणनाय तुज्या जेजूचो पाटलाव करूंक आनी जेजूची भावात दवरूंक जायना आनी दवरलो जाल्यार तो पोलकेपणांतलें पोलकेपण जायतो लोक जेजू फाटल्यान वयतालो कित्याक जाणा आज बी येतात आमी कित्याक वयतात जॉन चॅप्टर 6 वर्स 26 निमणे देवा उतर आसात 6 वर्स 26 जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता तुमी खुणा देखलोय म्हूण न्हय पूण उंडे खावून दादोशी जाल्यार देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात सजमल्यान हो लोक कित्याक जेजू सुद्दां भोंवतात बायल बी खुशाल जाल्या आसतल्यो चल एक टेंशन गेलें कितें करपाचें थोड्यांक रांदपाक उमेद येता थोडे वयस आनी एक बायल म्हाका सांगता गू केदो येतो काय रावता म्हण लागोली कित्याक गो बाय ना ना गो येयले उपरांत न्हू एक बर जाता एक वस सा बर जाता कितें बर जाता घरान ना एक म्हणली आमगेले एक 3 म्हयने बी बरो वयताय सारकें बरो वयताय कितें बरो वयता गो ना ना बरो वयताय पयलीं सांग लागली एक गो रांदपाचें काम आहा तें गो पळयता गंवान तर रांदलें ना जाल्यार ताका भायल्यान हाडचें पडटा आनी ते सगळे पयशे 3 म्हळ्यार 2 म्हयने म्हळ्यार पयशे कितें जाताय काबार जाताय मागीर ते भायले पयशे एका भायल्या जेवणाक चड पडटाय न्हू मागीर तो रांदूंक लागता आनी तूं मागीर जेयत रावता पूण हो जायतो लोक आयज जेजूचो पाडलाव करता कितें जेवपा भायले वचूं न्ही कळ्ळें भायले वचूं न्ही तेतून आमी बी तेतून आमचो भाग आसतलो म्हणून हांव जेजूची भावात दवरतां कसलो म्हजो भावात कसलो म्हजो भावात फर्स्ट आमी सांगलें तेरास सेकेंड सांगलें दिनामीस थर्ड सांगलें एरगॉन आनी निमणे पयलें आमी ते म्हणल्यार सिमियोन हांव जेजूची भावात दवरतां तुज्या भावाताची नदर मार आनी एक 2-3 फावटी हें देवा उतर वाच आनी एक 2 फावटी हें देवा उतर वाच